काउन्सिलर तसे एक्स काउन्सिलर वाईस चेअरपर्सन मुस्लिम गावकर आमचा आदला आमदार तसेच सुभाष फडणे साहेब बी आम्हाला वाटतं की कोण असताना हे सगळं झालं असे म्हणून सांगपाक खरें दिसता की माझे धार्मिक वाड्याचे लोक आसा पळय तिवूय बी आज थोडी पावल्या थोडी पावना तेंच्या हांव चडांत चड बरें म्हणटा कित्याक तेणी म्हाका निवडून हाडले काउन्सिलर केले तेचे फाटल्यान म्हाका चेअरपर्सन केले आनी तेंच्या हांव मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच हांव तेंचे मार्फत आसतलें आनी सानिका हे जे आसा पळय शब्दाक तेंचे बी हांव देव बरें करूं म्हणटा की ते सांगपाचे शब्द ते येयना कितें उलोवंक कितें ना अशें म्हणून की खूब अशें उलयन दिसता अशें कित्याक डेवलपमेंट करपाचें कितें आसा अशें फाटल्या एक्स चेअरपर्सन जाल्यार तेंचे फाटल्यान काम अशेंच चलयतलें फुडलें आयज सांगे म्युनिसिपल कावन्सील हाजे न्यू चेअरपर्सनाचे इलेक्शन आशिल्लें UD डायरेक्टर आसा आमचे गुरुदास पिलनकर सरान म्हाका ही मिटींग प्रिजायड करपाक म्हाका ऑर्डर काडिल्ली सो ताच्या अंतर्गत आयज आमी स्पेशल मिटींग कन्वे केल्ली टू इलेक्ट न्यू चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युनिसिपल कावन्सील आनी ह्या मिटिंगेक आमकां फक्त एक नॉमिनेशन आयिल्लें श्रीमती अर्चना गांवकर आनी दिल्ल्या टायमा भितर फुडें विड्रॉ करूं ना काय ना सगळो प्रोसिजर सुरळीत जाला आनी एकच नॉमिनेशन आशिल्ल्या कारणान ती अनअपोज न्यू चेअरपर्सन म्हणून आमची सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाची इलेक्ट जावन आयिल्ली आसा. चेअरपर्सन तुमचो इलेक्ट जाल्लो आसा तुमी सिनियर आसा हांगा तुमचो सहकार्य कसो आसतलो अर्चनाक? लास्ट टायमाक हांवूय चेअरपर्सन आसलो आनी हांवें सगळे काउन्सिलरांक घेवन आमची काम केल्ली तशेंच आमदाराच्या सपोर्टान काम केल्ली. आयज 2 चेअरपर्सन पयलीं ह्या टर्मांतले जावन गेले आसात तांकां हांव सपोर्ट करून येयल्लो आसा बाय अर्चनाकूय बी आमगेलो फूल सपोर्ट आसतलो. आतां तुमी क्वेश्चन केले ते भाशेन मार्केटकारांचो इशू आहा आमी मार्केटकारांक 50% ऑफ तेंचे रेंटाचे जे टॅक्स आसले ते पासून तांकां माफ केल्ले आसा आनी हांव आमच्या भाशणाक उलयल्लो आसा की आमचो मेन फाटीचो कोण आसा तो सांगे म्युनिसिपल काउन्सिलाची जी शॉप आसा ती तेणी रेंट बोल जाल्यार आमचो स्टाफाक पेमेंट जावपाचो आनी जे तेंचे प्रश्न आसात ते आमी आमच्या आमदाराक धरून फुडें घायल्ले आसात. पयलीं ह्याच आमदारान तांकां रेंट आसा तें वेव केल्लें आसा एरियस आसलो ते हाफ वेव केल्ले आसा सो तेंगे अपेक्षा आसा फूल जावपाचें पूण फूल करपाक आमकां मेळना की आमकां जो आमचो हाटीकोणो म्हळ्यार सांगे म्युनिसिपल काउन्सिलाची शॉपां म्हूण सांगलें आसा आनी गव्हर्मेंटान जो आमचो आसा तो अप्रोय बंद केला आसा. आमच्या स्टाफाक एक म्हयन्याक 3 म्हयने वचून पगार आसना. तेणी सपोज रेंट भरलें जाल्यार ही म्युनिसिपालिटी चलपाची अदरवायज देवा खबर कितें जावपाचें मुखार खबर ना. आयज मिनिस्टर फंक्शनाक पावला कितें मेसेज दवरली आसा तुमचे खातीर? मिनिस्टरान मेसेज दवरले आसा तुमचे काउन्सील तुमी चलय आपल्याक सपोर्ट करूंक सदां आसा जे तुमी जाणात इंटरनॅशनल हें चलता आमचें कपल फीस्ट चलता सो तो थिंगा बिजी आसा आनी तेणी चेअरपर्सन आपल्याचो आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी तो चेअरपर्सन जावपाक फुडें वचून सांगलें आसा. पयली सुवातेर हांव अर्चना बायक कॉंग्रेच्युलेट करता. तेंच्या करारानुसार आयज प्रत्येक फावटी 3रो चेअरपर्सन हांगा चेंज जाता. अशी कांय संगीत करची ना पूण एक वेवस्थीतपणे तेणें आपले मदीं मतभेद घडोवन हाडले सगळे समावेश करून हाडलो म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आनी आयज चेअरपर्सन जाल्ले कडेन आसा. खात्री आसा की फाटली टर्मा भितर 2 चेअरपर्सनांनी आपलो विकास सांगे म्युनिसिपालिटीत गेलो तेच भशेन तेवूय बी करतले कारण देशफळ्याक एक बरें बरें जे आमचे अनुभवी केरोजा सारके सगळे काउन्सिलर ते बरोबर आसा आनी ते कसले त्रास जावपाना अशें म्हाका दिसता. सांगे नगरपालिकेत नवनिर्वाचित नगराध्यक्षा अर्चना गांवकर हेजी हांगा बिनविरोध निवड जाल्ली आसा. हेचे पयलीं श्रेया नायक तारी तशेंच दुसरे आमचे प्रिती नायक ही चेअरपर्सन जावन गेली आनी ज्या पद्दतीन टर्म जो आपलो तो टर्म सोंपलो तो प्रत्येकाने आपलो पदाचो राजिनामो दिलो. बाकीचे आमी नगरपालिकेक पळयता कोण तरी चेअरपर्सन जाल्लो देंवता आसतनी भरपूर कटकट करता किंवा आपल्या खंय तरी बाकीचे काउन्सिलर घेवन आपूण चेअरपर्सन जावपाक जाय हेजी वाट पळयता. पूण जी फाटले दोनी चेअरपर्सन आतां तिसरी जी जाला आसा जे अर्चना गांवकर हेका आयज नियुक्ती केल्या आसा चेअरपर्सन म्हणून आनीक तेणी आज सांगलें आसा बाजारकारांचो इशू आसलो किंवा बाकीचे इशू जे आसा ताका आपूण सगळे काउन्सिलरां बरोबर घेवन सगळ्या बरोबर ज्या पद्दतीन बाकीचे चेअरपर्सन केल्या तेच पद्दतीन बाकीच्या काउन्सिलरां आपूण बरोबर घेवन सगळ्या विश्वासाक घेवन आपूण हांगा हे नगरपालिकेचें पद चलयतले आनी कोणाचे अन्याय जावपाक दिवपाना म्हणून सर्वसामान्य एसटी समाजाचे एक भुरगें ताका 10 नंबरांतल्यान काउन्सिलर म्हणून धाडटा आनीक आयज खंय तरी सुभाष फळदेसाय हेज्या आशिर्वादान म्हणटणी ते चेअरपर्सन जाता आनीक एसटी समाजाक खंय तरी न्याय दिवपा खातीर तेंचे वार्डां भितर कारण एसटी समाज हो 10 नंबर वार्डाक चड आसली कारणान न्याय दिवपा खातीर यत्न करतले अशेंय सांगल्या. अनेक स्किमी आसा ज्यो एक्स MLA जो आसा वासू मेंगांवकर हेणी क्लियर केल्ले आसा आनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा अर्चनाक
की ST समाजा खातीर ज्यो स्किमी येयल्या त्यो स्किमी कशे पद्दतीन आपल्या लोकांक दिवपा जाय हेजी आपूण हें करतलो तरतूद करतलो अशें म्हणलां आनी बऱ्यांतलें फंक्शन जें आसा कावन्सिलर उपस्थित आसले आनी बऱ्यांतले बरे आनी 10 नंबर वार्डाचे लोक जे आसा ते आसले आनी हांगचो डेप्युटी कलेक्टर हेणी तेजी नियुक्ती केली आसा नवीन नगराध्यक्ष म्हणून